मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या 24 एप्रिल दिसा येवपी जन्मदिसा निमित्तान मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगले की गेल्या 7 वर्सांत मुख्यमंत्र्यांनी लोकांखातीर व्हड काम केलां. दुयेंत पडपा परस ताची पयलींच काळजी घेवप बरें, प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर हो संदेश लोकांक दिवपा खातीर मुख्यमंत्र्यांनी 24 एप्रिला सावन सांगळी हांगाच्यान पुराय गोंयांत आयुर्वेद भलायकी शिबिरांचो आयुर्वेदा हेल्थ कॅम्प्स बेत जाहीर केला. आज आमचे मुखार खास करून आमचे गोंय राज्याचे वॉटर रिसोर्सेस तसेच सहकार मंत्री एड्युकेशनिस्ट श्री सुभाष शिरोडकर जी आमचे मदीं आसा. ते आमकां सरकाराच्या वतीन जे पळय कितें प्रोग्राम आयोजीत केल्ले आसा ताजी आमकां म्हायती दितले. तशेंच आमचे मदीं आसा आमचे गोंय राज्याचे भारतीय जनता युवा मोर्चाचे अध्यक्ष श्री तुषार केळकर जी आणि ताच्याच बरोबर ताजो वांगडी श्री किरण नायक जनरल सेक्रेटरी जावन आसा. ते आमकां भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन जे कार्यक्रम साजरे जातले ताज्या बद्दल म्हायती दितले. एक सामान्य मनशांतल्यान आयिल्लो मुख्यमंत्री आणि अजून पर्यंत सगळ्या लोकां कडेन टच दवरपी असो काम करीत वचपी गोंयचे उदरगती खातीर काम करपी असो मुख्यमंत्री आनी ताचो वाडदिवस हो एक लोकांचो वाडदिवस जावन आसा. आनी म्हणून हांव विनंती करता आमचे माननीय मंत्री सुभाष भाऊ कडेन की तांणी फुडल्या सत्रांत जाताचे. बापू कळीकर आणि बरे पद्धतीन विषय मुखार घेतिल्लो आसा. आजचो विषय अशें म्हणचे पेक्षा अशें म्हणन सरकार म्हणजे शासन. हे शासन जे आसा पळय न्ही ताका आमी आमच्या सगळ्यांकच अभिप्रेत आसा की सुशासन. आनी हे सुशासन जावचें अशें म्हणून हांव पळयता की आमचे तडफदार अशे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे फाटल्या 7 वर्सांक सातत्यान काम करता आयिल्ले. ज्या शासनाची हांव अशें म्हणन की गाठ आमच्या जनते कडेन ना तें शासन यशस्वी जावंक शकना. आनी म्हणूनच डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आपले 53 वर्सां पूर्ण करून 54 वर्सां कडेन वतात, वयाच्या अर्ण तारुण्यात म्हणसे तांचेर ही जबाबदारी जी आसा ती जबाबदारी पेलत आसतना तांची तुस्तान तोखणाय करी कमीच. हांवें स्वताक सादारणचे 5 ते 6 मुख्यमंत्री माहितीच म्हटल्यार कोता 5-6 मुख्यमंत्री पळयले रायट फ्रॉम द इयर 1984. आनी तातूंत भितर डॉक्टर प्रमोद सावंत हे उठून दिसता. आनी उठून दिसपाक कारण कितें जर जाय जाल्यार तांचे सामान्या बद्दलची आशिल्ली तळमळ. जशें आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां एकंदरीत भारतीय समाजा बद्दल जी तळमळ आसा, जी भावना आसा, जी आस्था आसा ती म्हणून त्याच पद्दतीन डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या गोंयांत काम करतात. आनी म्हणून ताणें आमच्या वाडदिवसाच्या निमित्यान सरकारी पातळीचेर आरोग्यम धनसंपदा हो विशय घेवन तमाम जनतेचे गोमंतकी जनतेचे आरोग्य सांबाळपा संबंधी आनी आरोग्य बरें उरपा संबंधी म्हणजे ताका आमी अशें म्हटलें वावगी जावचें ना. प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर. दुयेंत जावन नंतर मागीर तें हॉस्पिटलांत धांवन घेवप ताजे पेक्षा तें दुयेंत जावचें न्ही किंवा एखादी खंय तरी सुरवात जाल्ली आसा जाल्यार सुरवातीकच ताका कितें ट्रिटमेंट करपाचें ही भावना घेवन आनी 40 मतदारसंघात कॅम्प्स करपाचें थारायल्लें आसा. आनी हे कॅम्प करता आसतना आमच्या भारत देशाची परंपरा जी 5000 वर्सांची तिका बेज आसा अशी आयुर्वेदीक ट्रिटमेंटाची पद्दत जी आसा पळय ती लोकां कडेन पावोवची, लोकांनी ती आपणावची. ह्या पद्दतीन हे कॅम्प जे आसात पळय तातूंत मूळ बेसीक जे आसता आयुर्वेदीक वे ऑफ लिव्हिंग लायफ. आनी त्यानुसार मागीर एक फाल्यां तांच्या साखळेत कॅम्प आसा, ताजे नंतर मागीर मडगांव दुसरो कॅम्प आसतलो आनी ताजे नंतर मागीर साबार जे कॅम्प आसता पळय ते 40 मतदारसंघ आसतले. खंयचोच मतदारसंघ न भारायता म्हणजे ताजो अर्थ असो जाता की तमाम गोमंतकी जनता जी आसा त्या जनतेक हो विचार पावपाक जाय, त्या जनतेक हो फायदो पावपाक जाय.
प्रिव्हेन्शन इज बेटर देन क्युअर. आणि त्यानुसार मागीर ह्या कॅम्पाचो फायदो गोमंतकी जनतेने घेवचो. विशेष करून 40 वर्सां वयर जे लोक आसात आनी भायले मनीस आसात तर लायफस्टायल डिजिजीस जे आसतात पळय न्ही ताजेर विशेष करून ह्या कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान चड भर दिलो वचलो. आनी खंय अशा प्रकारची खंयच्याय व्यक्ती बद्दल नोंद जाली जर जाय जाल्यार ताचेर तुका फॉलोअप जो आसा पळय न्ही तो फॉलोअप बी हे कॅम्पाच्या मार्फत केल्लो वतलो. हांव म्हज्या ल्हानशा गांवांत शेरडे गांवांत कांय वर्सां पयलीं म्हणटालो हेल्दी फॅमिली, हेल्दी चायल्ड, हेल्दी फॅमिली आनीक हेल्दी विलेज हीच संकल्पना ती आमचें सुंदर गोंय जें आहा पळय तें हेल्दी आसा. आनी तें हेल्दी आसतलें जर जायत जाल्यार मेन म्हणजे पयलीं जागृती. आनी ही जागृती कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान मोठ्या प्रमाणात जावंक शकता. सो 40 मतदारसंघाचे कॅम्प आयोजीत करपाचें थारायलें आसा सरकारान. ताका हांव अशें म्हणन की धन्यवाद डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां की ही संकल्पना गोंयांत रावपाची केल्ली आसा. 40 वयल्यान इवन एखादी जावंक शकता की 80-90 सुद्दां जावंक शकता. कारण एक गांवांत गांव मोठे जे आसता पळय न्ही त्या गांवांनी असं जावंक शकता की परत दुबारा कॅम्प घेयात, 3 बार फावटी कॅम्प घेयात असं जावंक शकता. कारण एक कॅम्पास सादारण एखादी 200, 300, 400, 500 लोक सवय जावंक शकतले. म्हणजे एक गांव जो आसा पळय तो सादारण 5,000, 6,000, 7,000, 8,000 लोकां आसता. आनी त्यामुळे ही कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान लोकां भितर एक जागृती आरोग्या संबंधी, हेल्दी चायल्ड, हेल्दी फॅमिली, हेल्दी सिनियर्स ही जी संकल्पना आसा ती आमच्या गोंयांत आमी राबोवपाक जाय. आनी ते राबोवपाक हे कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान सरकाराक यश येतलें आनी मेळूंक जाय अशा प्रकारचे हांव स्वताक भावना व्यक्त करता. आरोग्या बरोबरच गोंयांत दुसरे अभिप्रेत जे आसा पळय न्ही ते म्हटल्यार तरणाट्या खातीर बरें शिक्षण. नक्कीच शिक्षणाचो म्हजो पिंड. हांव जवळ जवळ फाटल्या 55 वर्सां शिक्षणा खातीरच काम करता पूण त्या बरोबर पॉलिटिक्स सांबाळटा, समाजकारणी सांबाळटा. डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमचे गोंयचे शिक्षण मंत्री म्हणून तांणी अंदूच्यान एक वेगळो मार्ग घेवपाक केल्लो आसा. तो म्हटल्यार कितें 10वीचे भुरगे आनी 12वीचे भुरगे जे आसात ह्या भुरग्यांक कॅरियर गायडन्स दिवचें. म्हणजे 10वी पास जाना फुडें हे भुरग्यांनी कशा पद्दतीन आपलो कोर्स निवडपाक जाय आनी 12वीच्या भुरग्यांनी कशा पद्दतीन खंयचो कोर्स आपल्या कॅरियरा खातीर तो निवडपाक जाय. आमी पळोवपाक जाय की भारत देशाच्या शिक्षण पद्दतीन एकदां कोर्स निवडलो 12वी नंतर 10वी नंतर समजा आर्ट्स म्हटलें, कॉमर्स म्हटलें, सायन्स म्हटलें किंवा वोकेशनल म्हटलें सहसा तातूंत मागीर मुखार बदल जायना अनलेस तो भुरगो तरूण किंवा तरुणी जी आसता पळय न्ही ती कमिटेड आसता ना म्हाका हें सोडून दुसरें करपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल आजूच म्हाका एक भुरगें मेळ्ळें जे MSc इन मॅथ्स पूण आज ताणें जो कॅरियर चूज केला पळय न्ही एज अ पेंटर, फायन पेंटर ह्या पद्दतीन आपली कॅरियर केली. आतां शी इज व्हेरी प्रॉमिनंट लेडी एज फार एज दॅट फील्ड इज कन्सर्न. अशें थोडेच भुरग्यांक जमता आनी त्यामुळे भुरग्यांक 10वीक धरून आनी हांव एक स्टेप मातशें मुखार वचून म्हणा 8वी, 9वी, 10वी ह्या भुरग्यांक अशे पद्दतीन कॅरियर गायडन्स मेळपाक जाय की 10वीक येना फुडें तो भुरगो म्हणटलो येस दीस इज वॉट आय वॉन्ट टू डू. 11वीक तो गोंदळले रावचे ना. आनी हे प्रामुख्यान जाय कित्याक लागून तर जाय आमी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय. आमकां म्हायती बी आसली की आमचे पेरंट्स जे आसात पळय न्ही तांकां तितली बेज ना शिक्षणाची, तांकां म्हायती आसना. आनी विशेष करून नवीन नवीन कोर्सेस जे आयल्या पळय न्ही टॅक्नॉलॉजी भितर बी नवीन कोर्सेस जे आयल्या पळय ताची तर म्हायती नाच. इवन जाणटेल्या कित्याक म्हणा आमकां सुद्दां वेळ कांय वेळ ना. आनी त्यामुळे ही म्हायती सगळी जी आसा पळय न्ही ती शिक्षकांनी दिवपाची आनी शिक्षकांनी ते भुरग्यांक आनी तेंय आसा कॅरियर गायडन्स म्हटल्यार 6 म्हयन्यांतल्यान एक दोनी वर्सांतल्यान एक दोनी म्हणजे स्वताचो अनुभव असो आसा. कॅरियर गायडन्स हो शाळेंतलो शिक्षक आसपाक जाय गायड करपी आनी तो कमीत कमी आठवड्यांतल्यान एकदां त्या भुरग्यां कडेन उलोवपाक जाय. 8वेच्या भुरग्यां कडेन, 9वेच्या भुरग्यां कडेन, 10वेच्या भुरग्यां उलोवपाक जाय जेणे करून भुरग्यांचें एक ठाम मत तयार जाता की आपल्यान 10वी पास जायना फुडें आपूण खंयच्या कोर्साक वचपाक जाय. आनी तशेंच मागीर 11वी 12वी जावन नंतर 12वी जेन्ना जाता तेन्ना मागीर ताका समजा टॅक्निकल सायडीन वता जर जाय टॅक्निकलाचे खंयचे कोर्स घेवपाचे किंवा मेडिकला वता जर जाय जाल्यार मेडिसिनाचे सायडीचे खंयचे कोर्स घेवपाचे. सगळेच गा डॉक्टर जावंक शकना, सगळेच गा तुजे डेंटिस्ट जावंक शकना, पॅरामेडिकल कोर्सेस आसा पूण तातूंत खंयचे कोर्स आयले जाल्यार आपल्याक कळ्ळें पडटलें. तर ह्या संबंधीचे प्रत्येक स्कूल आमचे जवळ जवळ 515 ते 520 सुमार स्कुलां आसात. हायर सेकंडरी जवळ जवळ आमची 110 सुमार आसात.
हे सगळे कडेन हे नेटवर्क जे आसा पळय न्ही ऑफ अ कॅरियर गायडन्स हे मोठे प्रमाण नेटवर्क जाय आणि ते मनोविचारान मोठ्या प्रमाणात करपाक सीएमान थारायल्ले आसा आणि त्यानुसार कालच तांणी काही शिक्षकांची बैठक घेतली. काही म्हणजे 5-10 शिक्षकांची न्ही, जवळजवळ 50-100 ते सुमार शिक्षक आशिल्ले तांकां तांणी गायडन्स केले आसा. आनीक आयच्या प्रेस कॉन्फरन्स निमित्यान म्हजें आव्हान आसा की हेल्स ऑफ द इन्स्टिट्यूट जे आसा पळय न्ही तांणी प्रामुख्यान हो एक सब्जेक्ट अनरिटन सब्जेक्ट जो आहा पळय न्ही तो सब्जेक्ट आपल्या स्कुलान इंट्रोड्यूस करूंक जाय अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. ह्या शिवाय तिसरी आनी एक गजाल सरकारान आपले नजरेन आनीक अशें म्हणून की एक जिद्दीन आनी भावनेन म्हणटा तशें आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सुरू केलें आणि ती म्हटल्यार आज सुरू केलें. आज वेर्ना इंडस्ट्रियल असोसिएशन जे आसा पळय न्ही तांचे कडेन सादारणशी एक म्हयने पयलीं सेमान बैठक घेतली. तांच्यांनी इंट्रॅक्शन केलें आनी तांकां मोटिवेट करून सांगलें की तुमकां जे कितें जॉब्स जाय जे कितें करून तुमी घेवपाचे आसा ज्यो कितें तुमची वेकन्सी आसा हे सगळे वेकन्सी तुम्ही सरकाराच्या मार्फत हे करूंक पळय आसा आनी तातूंत भितर ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट जे आसा पळय कॉर्पोरेशन जे आसा पळय न्ही ते कॉर्पोरेशन तातूंत सवय करून घेतिल्ले आसा. आनी हे इंडस्ट्रियल जॉब जे आसा पळय न्ही ते करपा खातीर पयर जी नोटीस जाली त्या नोटिसी भितर जवळ 750 ते 800 सुमार जॉब आयडेंटिफाय जाल्ले. चड करून टॅक्निकल पोस्ट ITI जाल्ले भुरगे, डिप्लोमा आशिल्ले भुरगे, डिग्री आशिल्ले भुरगे, चड करून टॅक्निकल सायडीन अशे जवळ 750 सुमार पोस्ट आयडेंटिफाय जाल्ले, डिक्लेअर जाल्ले आणि आज मेजिस्पान तो इंटरव्यू थंय चलता. हाका एक अट घातिल्ली आसा सरकार तर्फे आनी ती म्हटल्यार कितें हे भुरग्यांक 15 वर्सांचे रेजिडन्स. लक्षात घ्या सगळे गोंयकार तमाम भाव भयणी जे आसा पळय न्ही ते अपेक्षा जातात येस अशा प्रकारचे थोडेशें डायरेक्ट इनडायरेक्ट बंधन पडून आमची भुरगीं जे लोकल भुरगीं आसात ज्या भुरग्यांची जमिनी जे वेर्नाचो भुरगो आसतलो अशें ना पूण आमच्या गोंयकारांच्यो जमनी ज्यो आसात ही इंडस्ट्री खातीर घेतलेली आसात. आतां फॉर एग्जांपल वेर्नाचो फूल प्लॅटो हो इंडस्ट्री खातीर केल्लो आसा. म्हज्या गांवांत म्हणजे बेतोळेचो जवळ अर्दो गांव जो आसा पळय तो तुका इंडस्ट्री केल्लो आसा. पुणें पळयत जर जायत जाल्यार दोंगराचो सगळो माथो जो आसा पळय हो इंडस्ट्री खातीर केल्लो आसा. आनी त्यामुळे ह्या इंडस्ट्री भितर आपसूकच गोंयच्या भुरग्यांक सन द सॉयल म्हणटा पळय न्ही तांकां जॉब मेळूंक जाय आनी ते पयलीं प्रिफरन्स आसपाक जाय. आनी त्या नजरेन सेमान हे पयलीं पावल उडयिल्लें आसा घातिल्लें आसा जेणे करून आज जवळ 700-750 भुरगीं जे आसा पळय न्ही इवन केरळाचे मायजी बी भुरगे हे गोंयचे भुरगे जांचे कडेन 15 वर्सांची रेजिडन्स आसा जांकां कोंकणी तुगेली भाशा आसा खबर आसा जाणात अशे भुरग्यांक थंय जॉब मेळटलो. आनी हे पद्दतीन मागीर पुणे आसा ते पुणे किंवा एखादी हांगच्यान आमच्या सिबा कडेन अशा प्रकारचे इंडस्ट्रियल फेअर जे आहा पळय न्ही इंडस्ट्रियल फेअर फॉर जॉब्स हे एक बरें पावल ह्या वाडदिवसाच्या निमित्यान आमच्या मुख्यमंत्र्यान घेतिल्लें आसा. हांव मुख्यमंत्र्याक ताचो फाल्यां वाडदिवस जो आसा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात ऑफकोर्स कार्यक्रमाची सगळी रूपरेषा आमचो श्री कुंकळकर सांगतलो पूण